दुसरे आसा संपदा रंगनाथ एवरी टाइम लास्ट टाइम तुम्ही चवथीक पयले आसतले कडेकान जो पळय लोकांगेर आमच्या गोंयांत सिस्टम अशी आसा आनी बॉम्बेन सिस्टम कशी आसता बॉम्बेन हे वेगळे आसा बॉम्बेन प्रत्येक घराक लोक गणपती दवरूंक शकना तेंचे सार्वजनीक गणपती म्हणजे जाले कारण 1.5 दिसाचो किंवा 5 दिसाचो जर गणपती जर पायतलो जाल्यार तो दुसरे दीस येवंक शकता म्हणून तांकां ते परवडना प्रत्येक घराक आमच्या गोंयकारांचे कशें आमचे एक सारके व्हडलो प्रोग्राम हो म्हणजे आमचो गणपती बाप्पाचे प्रत्येक घराक आमचे गणपती आमी दवरता थोड्या कडेन कितें आसता थोड्या कडेन जायना थोड्या कडेन तेजी सेवा करपाक गणपती बाप्पाची सेवा 5 दीस जर करतलो 1.5 दिसाक जर थोड्या कडेन गणपती बाप्पाची मुर्ती हाडूंक सुद्दां तांकां एकदां घडना पण हांव तेंचे डेक्कन फायन केमिकलाचे गौरव बाब म्हण बाकीचो योगेश बाब म्हण किंवा किरण देसाय म्हण खरोखरच तेंचें अभिनंदन करता कारण पयर तेंच्यांनी आमकां जवळ जवळ 600-700 लोकांक वाटपाक तेंच्यांनी कीट म्हणून दिली फूड कीट तितून तेंचे 5 दिसाचो गणपती आरामात जाता आनी ते बॅग सादारणशे आमचे कडेन उखलूंक जायना म्हणजे तितून आमी फोटो सुद्दां मारून घातलेले आसा त्याच बरोबर आमकां आनी 2-3 कंपनीनी जे हांगासरले न्हू CSR फंड्सांतल्यान 2-3 कंपनीनी आनीक 200 बॅगां दिली प्रत्येक घरा पर्यंत जेणे करून तेजो गणपती बरे भशेन जावचो 5 दिसाचो कित्याक इवन आनीकूय हांवें तांकां सांगलें तुमकां जर गरज पडटा 7 दीस दवरता कमी पडटा परत येवन इवन आमचे भुरगे फूल स्टाफ आमचो रिक्षेन भरून व्हरून दिताले बाबा तुमकां जाय सारके गरीब अक्षरशः लोक रडटाले कारण तेजे कडेन ते जायना आनी थोडे आमचे कडेन पावय नासलेले सो इतले तेंचें अभिनंदन करता तितले कमी प्रत्येक टायमाक फूड कीट म्हण बाकीचे भुरग्यांक ड्रेस म्हण बाकीचे कितेंच आमकां ते डेक्कन फायन केमिकल ना म्हणना म्हाका दिसता हितून सुद्दां तेंचो भरपूर वांटो आसतलो सो हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी फूल टिमीचें अभिनंदन करता जे आमी पळय कितें उलयल्लें आसा ते तुमकां जे टायमाच्या पयलीं फुडल्या फावटी आमचो गणेश बाप्पा येवच्या पयलीं हांगा हे तुमकां एक बरी शेड सुंदर गणपती बाप्पाक लागून हांव रेडी करतलो त्याच बरोबर जी आमी सिवेरेजीचें जें काम आमी घेतलेलें आसा जे हांव प्रयत्न करीत आसा तेंय तुमचें जातलें आमी चड टायम नाका तुमची जी घरां नांवार करपाची ही नांवां ऑलरेडी आमी CM पर्यंत दिल्ली आसा मुख्यमंत्र्या पर्यंत इवन मिनिस्टर बाबूश मनसुरादा पर्यंत आमी दिल्ली आसा गणेश आफ्टर गणेश चतुर्थी म्हणजे आतां आमचे फाल्यां लास्ट 11 दिसाचो गणपती हो जालो की आमी मुद्दम बसतले आनी बसून आमी तेजेर फटाफट निर्णय घेतले आनी जी पळय घरां तुमच्या नांवार जावंक जायी ती आमी तुमकां करून दितले त्याच बरोबर आनीक हांव तुमकां मुद्दम तुमकां सांगपा सारकें दिसता कित्याक म्हाजें एक विजन आसलेलें फर्स्ट हांव आमदार जावच्या पयलींच्यान आनी आतां आमदार जाल्या पासून 2.5 वर्सां हांव प्रयत्न करीता आनी 1 वर्स जालें कंटिन्युअसली हांव प्रयत्न करता कारण हो धांवजे रेल्वे ट्रॅकाचो ब्रीज आमचो जावचो धांवजे रेल्वे ट्रॅक जो ब्रीज आसा हो जावचो ह्या हेका लागून रात दीस मुख्यमंत्र्याक वचून सांगून तो आमी ऑलरेडी पास करून हाडलो एक्चुअली परवा म्हाजोय बड्डे आमी बड्डे दिसाक थंय सगळे लोकांक खबर आहा हांव मुद्दम सांगता नाल्यार मिसअंडरस्टँडींग जावची न्हू कारण सगळे आमी धांक सकाळी फुडें 18 तारीख प्रोग्राम दवरलेलो पूण तो कॅन्सल जाला कारण फाल्यांच्यान पितृपक्ष लागता आनी पितृपक्ष जेन्ना लागता म्हणजे माळ तो तितून हे बरें काम आमी करूंक शकना स्टोन घालपाक CM धांक येवपाक आसलेलो आमी भटा कडेन चर्चा करून आमी सगळ्यांक सांगलें की बाबा हो पितृपक्ष काबार जाले उपरांत 3 किंवा 4 तारीख आमी तो स्टोन बसयतले रेल्वे ट्रॅका कडेन ब्रीज जवळ जवळ 750 मिटर लांब तो म्हणजे 350 ह्या सायडीच्यान 350 त्या सायडीच्यान 700 मिटर आनी रूण आमी एक्वायर केल्या 20 मिटर रूण आनी ब्रीज येतलो भितर बॉक्स ब्रीज तो 12 मिटर रूण ह्या पद्दतीन आमी केल्या जवळ 50 कोटी ते 55 कोटीचे बजेट आसा ऑलरेडी सगळे पास जाला टेंडर जाले सगळे जाले फक्त आमी 3 या 4 तारखेर फाउंडेशन घालतले कारण म्हाका दिसता कोण तरी तातूंत बी खबर आसतली म्हाका दिसता 1 या 2 तारीख कितें तरी पितृपक्ष सोंपता सो जेन्ना GSIDCच्या मार्फत हांवें मुख्यमंत्र्याच्या अंडर तो घेतलेलो आसा कारण जेन्ना कसलें बरें जर काम GSIDC करता जाल्यार हे सगळे पळोवन भटाक बी विचारून आमी फाउंडेशन घालता कारण थोडेशे प्रोजेक्ट अशे
फावंडेशनां घालून गेले, पण ती फावंडेशनां घातलेल्या कारणान मागीर थोडेशे उरता. आनी एकूच तुमकां लास्ट 1 मिनटान सोंपयता. आमचे जे पुलीस स्टेशन आसा आमी लास्ट टायम फावंडेशन घातलेलें. तुमकां मुद्दम सांगूनशें म्हाका दिसता, आमी थंय मार्केट कॉम्प्लेक्स पास केला आनी इवन आमच्या बजेटान हाडलेलो आसा. मार्केट कॉम्प्लेक्स आमचो पास जाल्लो आसा. तेका लागून मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगलें की 4000 ते 5000 जमीन मातशी दुसरे कडेन पळय. तूं जर थंय जर पुलीस स्टेशन तें ल्हान घातलें, जर थंय जर बांदतलो जाल्यार तुका थोड्योश्यो डिफिकल्टी येतल्यो मार्केट कॉम्प्लेक्साक लागून जागो पावचो ना. आनी पुलीस स्टेशन कशें आसूंक जाय, जेन्ना कोणाच्यो गाडी अडल्यो जावन कितें आनी कितें जालें जाल्यार थंय 4000 तरी स्क्वेअर मिटर हो जागो जाय पडटा. म्हणून मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगलें की बाबा तूं एक खंय तरी 4000 5000 जागो पळय, आमी एक्वायर करया, तो घेवया कोणाचो विकतो आनी थंय पुलीस स्टेशन बांदया. विदीन आपूण तुका 8 म्हयन्या भितर तें पुलीस स्टेशन बांदून दिता. तो म्हणटा फाल्यांच्यान काम सुरू कर. फायल पास जाल्या, 4.5 कोटी पास जाल्ल्या, आमी रेडी आहा. फक्त आमी कित्याक लागून गेले ना की आमकां तर पुलीस स्टेशन पावचें ना. आमी खूब जाणांचे गायडलायन्स घेतले, आमी फावंडेशन घातलें, सगळें केलें, पण आमी तें करूंक पावले ना. इतलोच तेजो हें आसलेलो की मार्केट कॉम्प्लेक्स आमी पास केले. तुमी मुद्दम पळयात, सगळें बजेटान आसा. मुख्यमंत्र्यान बजेट जेन्ना तयार केल्लें 23-24 त्या बजेटान ते मार्केट कॉम्प्लेक्स आनी ते बी म्हाज्या डिपार्टमेंटांतल्यान आमी पास करून घेतलेले आसा. म्हणून आमी खंय तरी पुलीस स्टेशनाक बरो जागो जाय ह्या निमित्तान आमी सोदीत आसा. इवन आमचे कमिटी बसलेली आसा, बाकीचे म्हाजे मित्र बाब निलेश बाब आसा. तुमी सुद्दां जरी आमकां एक सजेस्ट जर केलें बाबा आमचे कडेन एक बरो जागो आसा जाल्यार तितून सुद्दां आमी अर्जंट लक्ष घालून फुडले वर्स पर्यंत आमी तो बांदून रेडी करूं शकता. आमी जायते प्रयत्न करीत आहा. जी आमची घरां पिळयेची सांगपाचें कित्याक उलयतलो जाल्यार खूब कितें आसा. हांव चडूय वगत घेयना तुमचो, कारण भुरगीं आपले बाकीचे कितें कितें आसा तेंचे कंपिटिशनाचे तेय आसतले. त्याच बरोबर म्हाका एक 4 प्रोग्राम आसा, म्हण हांव 2-3 मिनटांनी काबार करता, मातशे पाशेस घेवचे. सो आमी पिळयेची घरां जेणे करून लोकांनी भरपूर त्रास काडल्या आमच्या पिळयेच्या लोकांनी. आमी आतां तेजी फॉर्मेलिटी चालू केल्ली आसा. लास्ट टायम आमी मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा केल्ली. इवन हांवें आमचो तातू म्हण गिरीश म्हण आमचो पंच हांगा लाडको तुमचो सगळ्यांचो हेंच्या बरोबर वचून आमी मिटींग घेतली आनी एवरी डे आमी फायल फॉलोअप करीत आहा. इवन हांवें एसेंब्लीन सुद्दां काडल्या आनी जी फायल आतां लास्ट स्टेजीर पावलेली आसा, जेणे करून जी आमकां आमच्या लोकांक घरां जी ना, म्हणजे जी तेंची आसा घरां पण तेंच्या नांवार कांय ना, ही तांकां म्हाका दिसता थोड्याच तेंपान येणाऱ्या 2-3 म्हयन्या भितर ही तेंची पक्की घरां तेंच्या नांवार जातलीं, हें हांव तुमकां सांगता. त्याच बरोबर म्हाजो पयलीं एक आसलो, कित्याक हांव एवरी टायम तेन्ना हांव इलेक्शनाक भोंवतालो तेन्ना आमकां हांव जेन्ना पळयतालो पिळये कॉलनीक सारकें अक्षरशा थंय मनीस चलोन वचोंक शकनासलो. एक विचार येयलो मनान, अशें जर जालें जाल्यार मनशाचे परिणाम कितें जातलो. दुयेंस जावंक शकता, डेंगू जावंक शकता, मलेरिया जावंक शकता, खूब कितें जावंक शकता. म्हणून आमी कितें केलें त्या टायमार पयलीं हांवें गिरीशाक फोन मारलो, मुख्यमंत्र्या कडेन बसलो. दोतोर म्हणलें मातशें हें म्हणलें आमचें पिळयेचें जें पळय काम आसा तें आमकां अर्जंट करून दिया. कारण पयलो म्हणल्यार गिरीश सरपंच जाता गिरीशाक रातचो फोन मारलो, तुजी एक फायल हांव म्हणलें आयच्या आयज पास करून घेता. आनी विदीन 2 दिसां भितर तेजें टेंडर काडून आमी ती 1,40,00,000 आनी आयज जर थंय पळयतलो पिळयेन जाल्यार सारकें सुंदर दिसता. एकदां अशें दिसतालें स्टार्टींग की आमी तर भायरच बसया आनी मातशें जेवया. असो सुंदर जागो आमी तो तेन्ना केलो. कारण जेन्ना हांव इलेक्शनाक भोंवतालो हांवें म्हटलेलें तुमकां सगळें सारकें करून दिता. एक जर भुरगो ल्हान जेन्ना पावस पडटा, एक ल्हान भुरगो जर चुकोन ते आपल्या दारानच ती ट्रेंच आसलेली, म्हणजे बांदलेली तेंची ट्रेंच आसलेली, चुकोन जर पडलो तो भुरगो व्हांवून वचूंक शकतालो. आनी भुरग्यांक कळना. पयर एक करमळे पेटीर सुद्दां एक भुरग्यान आपले अशे कपडे उडयले आनी त्या सायडीच्यान उडी मारली, ल्हान भुरगो, पण बरें जालें तेजे पेरंट्स आसलेले आनी फटाफट ताका तेंच्यांनी धरलो. चड हें नासलेलो पण कदाचित कितेंय जावंक शकता. म्हणून जेन्ना ही सुद्दां ट्रेंच आसलेली जे आमी हें मारलेलो तितून सुद्दां एक भुरगो व्हांवून वचूंक बिंदास शकतालो, इतलें ते स्पिडीन उदक येतालें. पयलीं तेजेर भर घेवन तें केलें. आतां आमचो एक मेन मुद्दो आयज आमची शेडीचें हांवें तुमकां प्रॉमीस केला, येणाऱ्या फुडले आमचो गणपती बाप्पा येवच्या पयलीं पक्का तुमकां शेड आसतली हें हांवें तुमकां सांगलेलें आसा. त्याच बरोबर आमची जी सिव्हिलिटीची जो प्रश्न आसा हो हांव प्रश्न कार्बियान हांवें घेतलेलो आसा. हांवें मिटींग घेतलेली आसा. बक्कल म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आसा, तेजें नांव सुद्दां म्हाका आसा पण आतां सडनली म्हाजे कडेन याद ना, पण बक्कल म्हणटा पळय ताका पर्सनल
हांवें सांगलां गव्हर्मेंटाच्या मार्फत म्हाजे प्रयत्न चालू आसा, पण थोडक्यान कितें जाता एक एकदां गव्हर्मेंटाक ते प्रोसिजर जाता म्हणल्यार खूबसो टायम वयता. ती फायली जवळ जवळ म्हाका दिसता कमीत कमी सगळ्यांक खबर आसतली, इवन पंचायतीक आमच्या शिवाबाईक सुद्दां खबर आहा ह्यो फायली प्रोसेस जावपाक 160 कडेन बी वयता एक एकदां. इतले म्हणून हांव तुमकां प्रॉमिस करतां ह्याच म्हाज्या टर्न इयराक, ह्याच म्हणजे 2027 पयलीं हांव म्हणना की हांव तुमकां फुडल्या वर्स पर्यंत करून दितां. म्हाजो प्रयत्न आसतलो फुडल्या वर्स पर्यंत करून दिवपाचो, पण तुमकां प्रॉमिस करता तुमकां हे पक्का तुमच्या शिवरीचो जो पळय तुमचो हो प्रश्न आज आसा हो मोठो सारको हो तुमचो हांव येणाऱ्या म्हाका दिसता 2 वर्सांच्या पयलीं हांव कंप्लीट करता. आनी ऑलरेडी फायल हांवें घातल्या. कदाचित जर ती फायल जर उरली जाल्यार स्वता सुद्दां करून दिवपाचो प्रयत्न म्हाजो चालू आसा. आनी विलीन तुमकां सांगलां 2027 पयलीं हांव कंप्लीट करून तुमकां दितलो, जेणे करून तुमकां हांगार मागीर कसलोच त्रास जावचो ना. थोडेशे आमी आतां गार्बेजीचे म्हण बाकीचे म्हण आमी सगळे विशय आमी हितून घेतलेले आसा. त्याच बरोबर जे कितें क्लीन म्हण बाकीचे कितें हांव गिरीशाक सदांच फोन मारून विचारता, इवन तातूंत सुद्दां म्हाका सदांच फोन मारता बाई आमी अशें अशें करया. हांव तेंचे सगळ्यांचे आयकून घेता आनी प्रत्येक टायमाक जी तांकां कितें मदत जायी ती आमी सदांच करता. आमचे आतां पयले पिडीचे लोक आहा मानगात्या लेवल आसतले बाकीचे आतां जवळ जवळ जॉबूय येवपाचे आहा. म्हाका दिसता आमी कंटिन्युअसली आयज पर्यंत आमी काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेले फक्त कित्याक लागून गेले, आमची फक्त भुरग्यांची कामां, जॉबाची कामां आनी आमचो डेव्हलपमेंट ह्या खातीर आमी मुद्दम तितून गेले. आनी पार्टी डिसेंट पार्टी आमची भारतीय जनता पार्टी जी एक उतराची पार्टी आनी एक बरी पार्टी आनी तितून डिसिप्लीन आसा. मुख्यमंत्री सातत्यान आमकां हेल्प करता. आयज पर्यंत हांव तुमकां सांगूंक सोदता 106 जॉब आमी दिल्ले आसा, 106. इवन आमचो म्हाजो मित्र डेक्कन फायन केमिकल गौरव कुडचडकर इवन त्यांच्या हेडा कडेन उलोवन तेणी सुद्दां कमीत कमी म्हाका 30-35 जॉब दिल्ले आसा. आमी प्रत्येक टायमा आमी तांकां फोर्स करूं शकना की बाबा गौरव बाब आनी तुमी तयार करा आनी खंयचे जे नाका ते घेयना, कारण एक एकदां तांकां ते यूज जायना. ते टेक्निकली जे फायन केमिकल म्हणजे कितें मनशाक जावंक शकता, त्रास जावंक शकता, आरोग्याचेर परिणाम येवंक शकता, म्हण ते टेक्निकली मनीस तांकां जाय. आमी फाल्यां सांगलें घे आमचे प्रेशराचेर घेता आनी फाल्यां भुरग्यांक जर कितें जालें जाल्यार प्रॉब्लेम जावंक शकता, पण ते आमकां सातत्यान मदत करता. कितलेशेच शेडीवाले आतां ही जरी हांवें जर ताका जर सांगली जाल्यार तो स्वताक म्हणटालो चल कंपनीक आपूण एक प्रपोजल घालता आनी करता, पण ना हांव ही शेड करून तुमकां दिता आनी स्वता म्हाज्या पयशांनी. हांव कोणाच्या गव्हर्मेंटाचेर सुद्दां रावचो ना, पण हांव तुमकां दिता. तो आमच्या उतराक करपी ना म्हणजे कितले शेडी तेंच्यांनी आमकां घालून दिल्ली आसा, पण सगळेंच काम एका मनशाक सांगून अर्थ ना, म्हणून आमी हें स्वताक हांव घालून दितलो तें जालें. त्याच बरोबर आमी प्रत्येक टायमाक पळयता जॉबा विशयी आनी कितें विशय आमी तांकां कंडिशनूय घातलेले आसा. बाबा जॉब कितें येयले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमचे लोकल हांगासरले जे गांवचे भुरगे कोल्हे म्हण मानगाते वयले दोळापेर म्हण खंयचे तांकां पयलीं तुमी तेंची विचार करचो. कारण जर तुमकां जर ते टेक्निकली जर कितें जर आसा तुमकां ITI केल्ले भुरग्यांक आमी हेंचे कडेन टायप सुद्दां केल्लो आसा. इवन आमचो मनफोड 22 वर्सां ही संस्था चलोवप आनी बाकीचो हो अशें प्रत्येक वर्साक अशें घडोवन हाडप हे खरोखरच एक तोखणाय करपाची गरज आहा. आनी एवरी टायम आमी तेंचे बरोबर आसता. आनी संस्था 28 वर्सां चलोवप आनी प्रत्येक टायमाक अशे प्रोग्राम ऑर्गनायज करप ही खूब कठीण आसता. पूण एक एकदां संस्था आयज जर ओपन केली 2 वर्सांनी बंद पडटा, पण अभिनंदन करता जेणे करून 28 वर्सां हे टिकून तेंच्यांनी दवरलेले आसा. तेजे बद्दल तुमचे सगळे कमिटीचे अध्यक्ष बाकीचे सगळे तुमचे हांव अभिनंदन करता आनी तुमकां थँक्यू म्हणटा, कारण ही संस्था चालू दवरलेल्या बद्दल. सांगपाचें मेन म्हणजे आतां आमचो निलेश भाई म्हणटालो, त्याच बरोबर बाकीच्यांनी म्हटलां, इवन आमच्या विरेश बाबानूय म्हटलां, कारण आयज तुमी जी आतां आमी एवरी टायम पळयता आमी सार्वजनीक गणपती बाप्पाचे हांगा सदांच एवरी टायम आतां म्हाका दिसता हांव 2-3 वर्सां जालो येता, आनी पयलीं केन्ना तरी येतालो बेश्टो दर्शन घेवपाक. आमी पळयता आमी म्हणटा भाशणान कोणी तरी लास्ट टायमूय म्हटलेलें, पण जो एक मनीस कोण करता म्हणून सांगता तेन्ना आपूण मुद्दम जावन टांग ओडप हें योग्य ना. म्हणून हांव तुमकां प्रॉमीस करता, आनी हें जें तुमी पळय एवरी इयर करता हेका तुमकां कितलो देशपेत आनी सुंदरशी सजावट केल्ली आसा तुमी. पण खरोखरच जर आमी जर हे परमानंट जर बांदून जर दिले तुमकां शेड जाल्यार तुमकां खुबसो म्हाका दिसता मंडळाक कितें तरी प्रॉफीट उरतलें. येणाऱ्या फुडल्या वर्साक पर्यंत तुमचें हे सारकी पक्का सारकी शेड आसतली आनी एक बरी गडगड हें हांव तुमकां आश्वासन दिता. पण म्हाजें आश्वासन अशें न्हू की हांवें सांगलें आनी गेलो. फुडल्या वर्साक म्हणल्यार फुडल्या वर्साक हांगा शेड आसतली.
कॉलनीन जो सार्वजनिक गणेशोत्सव जाता त्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशन फंक्शनाक डेक्कन फायन केमिकल्सचे CSR मॅनेजर म्हाका हांगा आमंत्रीत केलो होता आनी आमचेय सहभाग ह्या प्रोग्रामाक आसता तातूंत आमकां खूब खुशी जाता कारण अशी तरेचो एक फंक्शन जातून भितर खऱ्यांनीच तरेतरेची कॉम्पिटिशनां आमकां दिश्टी पडटा आनी खुबशे भुरगे हांगा भाग घेता लोकां भितर एक युनिटी तयार जाता अशे तरेचो एक फंक्शन आमकां हांगा दिश्टी पडटा आनी ताका लागून CSRचो मुख्य जो ऑब्जेक्टीव आहा तो तातूंतल्यान फुलफील जाता अशें आमकां एक मेसेज दिवपाचें आसता. डेक्कन फायन कंपनी तुमकां खबर आसा की शिक्षण क्षेत्रांत कम्युनिटी डेव्हलपमेंट आनी हेल्थ हे 3 भागांत आमचे चडशे लक्ष आसता. राजेश फळदेसाय सर जे आमचे लाडके आमदार तांकां घेवन आमी खुबशे प्रोजेक्ट हांगा अंडर CSR करतात. हालींच आमी गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा ज्यो आसा सर्वजण थंय आमच्या भुरग्यांक आमी युनिफॉर्म रेनकोट तशेंच स्कूल बॅग अशें काही दिवपाचो प्रोग्राम केला. गरीब लोकांक ड्युरींग चतुर्थी काही उपयोग जावचो म्हणून कडधान्य दिवपाचोय प्रोग्राम हालीं केल्लो. ह्या प्रोग्रामाक आमचे सहकार्य हाजे फुडें अशेंच चालू उरतलें आनी जे कितें आमी शक्यतो ह्या वाठारा खातीर किंवा खोर्ले भागा खातीर करूं शकता ते आमी हाजे फुडें करीत रावतले हातूंत अशें तुमकां उतर दिता. आनी आयचे जे सबंद वर्साक जी कितें फंक्शनां जालीं कॉम्पिटिशनां जालीं तातूंत कोण जिखले तांकां सगळ्यांक म्हजे कॉंग्रेच्युलेशन. खास करून नॅशनल गेम्स हातूंत जे 5 प्रायजां PDA भागानूच मेळ्ळीं तांकांय खूब खूब शुभेच्छा. सगळ्यांनी आपापल्या फुडल्या एंडेवर्सान अशेंच काम करीत रावचें अशें सांगून 2000